नमस्कार सगळ्याक येवकार. आयच्या आमच्या झाडा वितरण करपाच्या प्रोग्रामान आमचे मदीं आसा आमचे सांगेचे आमदार तशेंच आमचे सोशल वेलफेअर मिनिस्टर सर श्री सुभाष फळदेसाय, आमचे डेप्युटी सरपंच दत्तेश गांवकर, पंच प्रदीप गांवकर, पंच मेंबर माधुरी देवीदास आणि संगीता वेळीप, तशेंच आमचे झेडेओचे बाय रक्षंदा आणि हांगा बसल्याक सगळ्याक येवकार. आयज आमकां स्पेशल सरान आमची सगळे पंचायतीन आमकां 200 झाडां सुमार आमकां हाडिल्ले आसा सगळ्या पंचायतीन. तशेंच आयज तुमी सगळे हांगा आयली, पावस आसतना सुद्दां सगळ्याक आयली म्हणून सगळ्याक देव बरें करूं. तशेंच आमी झाडां म्हणटी आमी पावसाक आमकां लावपाकच जाय, कित्याक आमचो फुडार मुखार भुरग्यांक फळार मेळटा. आतां झाडां लायली आमची भुरग्यांक फुडार जाता, फळार मेळटा. तशीच आमची पर्यावरण बी बरी दवरता. तशेंच पावस सगळे आमचे एनवायरमेंटल आमचे बरे उरता. इतले सांगून हांव देव बरें करता. तशेंच सराचे आमचे स्वागत करता. सरा लागीं मागता. नमस्कार आणि सगळ्या काळजांतल्यान उर्बी बरीत माये मोगाचो येवकार. आयज आमच्या कृषी खात्यातर्फे एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाच्या वतीन गोवा सरकाराच्या वतीन एक पेड़ माँ के नाम या नरेंद्र मोदीच्या संकल्पनेच्या द्वारे हे रोपटी वाटप कार्यक्रमाक आमचे मदीं उपस्थित आसात. आमचे सरपंच बाय विधी वेळीप, उपसरपंच बाब दत्तेश गांवकर, आमचे सगळे पंचायत मेंबर्स संगीता, माधुरी, आमचे प्रदीप आणि रक्षंदा, आमचे झेडीओ, हांगा उपस्थित आशिल्ले आमचे माजी पंचायत सदस्य, सगळे ग्रामस्थ माता भगिनी आणि भावानो. एक पेड़ माँ के नाम ही संकल्पना आयज संपूर्ण आमच्या भारतभर याद्वारे आयज वृक्षारोपण व समारंभ जाता. आणि याचे कारण इतकेच की आयज वातावरणा भितर बदल इतके झपाट्यान जावपाक लागला. आमी पळयतात कावरे, पिर्ला, सुलकॉर्न किंवा आमचे काजूर, नेत्रावळी हे गांव जे आसात ते गांव सगळ्यात पहिली जी लोकवस्ती जाली ती ह्या गांवांनी जाली. जे सिव्हिलायझेशन म्हणटा आमी, जे पुराणा भितर ज्या वेळार कपडे पसून घालनासलेले मनीस आसलेले त्या वेळार ते ह्या न्हंयचे देडेचेर बसले. आमी पळयतात की आमकां पाशाणाचेर शिल्प दिसता पळय न्ही, ती 10-12 हजार वर्सां पयलीं जेन्ना लोक कपडे पसून घालनासले, फक्त रानांतली शिकार करताले, जगताले, शेती करताले, खंय तरी कितें पिकोवन न्हंयची दडेर खाताले आनी न्हंयची दडेर तेंचे वास्तव आसले. आता त्या काळात ते ह्या काळान पर्यंत वातावरण व्हडलोसो बदल जालो ना, पूण गेले ते 25-50 वर्सां भितर ह्या वातावरणा भितर इतको बदल जालो. आमी म्हणपाक ताका क्लायमेट चेंज. क्लायमेट चेंज म्हणजेच आयज पळय पावस पयलीं केन्ना पडटालो, आमच्या भुरगेपणां पावसाच्या तेंपार पावस पडटालो. मिरगाच्या 5 तारखेर आनी मिरगाच्या 6-7 तारखेर आमी मिरसांगेचो रोंपो काडटाले, सारको ठरोवन काडटाले. आयज खंय आहा? ह्या वर्साक तो मे म्हयन्याच्या 20 तारखेर लागलो आनी हुंवार जालो. आमचे रोपय घालपाक मेळना आनी मिरसांगे रोपय काडपाक मेळना, ताची मूळ कुसोन गेली, पिकाची नासाडी जाली. आमच्या मे म्हयन्याकय पावस पडटा, जानेवारीकय पावस पडटा आनी डिसेंबराकय पावस पडटा. हुंवार केन्ना येता? हो निसर्गा भितर बदल कित्याक लागून जाल्लो आसा? आमचो जो विकास आसा तो झपाट्यान जावपाक लागलो आनी विकासाच्या नांवान आमच्या झाडांची कत्तल आनी डोंगर कापणी आनी बाकीचे समुद्राचे लेवल समुद्र भरून आमी बिल्डिंगो काडपाक लागले. ह्या सगळ्याक लागून आयज निसर्गाचोय खंय तरी कोप जाता आनी निसर्गा भितर बदल जाता. हांव मुद्दाम जावन वेळ घेवन सांगता कित्या खातीर? आमी फक्त झाडां व्हरपा खातीरच न्हय, झाडां व्हरता आसतना एक अवेरनेस जावचें, एक सेन्सिटायझेशन जावचें, जागृती जावची की झाडां किंवा पर्यावरण किंवा निसर्ग, एनवायरमेंट हे कित्या खातीर जाय आमकां. ह्या खातीर आमकां भासाभास करपाक जाय आनी कळपाकय जाय. म्हणून आमच्या पुर्वजांनी, आमचे पुर्वज पळय आहा न्ही, ते शिमेवेल्या झाडाक
आमी ओंपता आसतना आमी जेन्ना बेनोडी वयताले कावरेच्यान तेन्ना एक झाड आसलें सावरी दिसता म्हाका तें आमी त्या झाडा मुळां कितें तरी ताळ उडयताले ती एक फातर असो दवरताले आनी ती पुजा करताले आनी वयताले आमी थंय वयता आसतना वागरे म्हणून आसताले त्या वागऱ्या देवाक नमस्कार करताले ती वीड दवरताले मुखार वयताले बरोबर आहा काय ना गांवाच्यो शिमो वयता तेन्ना कित्या खातीर आमच्या पुर्वजांनी सांगून दवरलें की झाड मारपा जायना त्याची पुजा करपाक जाय ते देव आमची जनावरां मारपाक जायना त्या जनावरांची पुजा करपाक जाय ते देव म्हणून ते निसर्गाची राखण ही परंपरेन जावन येयली आमची पुर्वजां वेळावयल्यान ही आमकां कळत आयली पूण आतां आमी ते सगळें सोडलें म्हणूनच आयज जे आमच्या पुर्वजांनी झाडाचें म्हत्व सांगलेलें ते हळूहळू कमी जायत गेले आमी इतके फास्ट डेव्हलप जावपाक लागले एक मिनटाक आमकां मोबायल फोनाचो शोध लावपाक 1000 वर्सां गेली पण त्या मोबायल फोनांतल्यान 2G वेल्यान 5G वचपा खातीर आमकां 3 वर्सां लागली ना हेच काम 1000 वर्सां लागताले म्हणजे उदरगतीची स्टेप्स जर पळय आहा न्ही ती कितली फास्ट झपाट्यान जावपाक लागली आनी तितल्या झपाट्यान निसर्गाचो ऱ्हास जावपाक लागलो आयज आमी म्हणटा ग्लोबल वॉर्मिंग म्हणजेच जागतीक उष्णता ही वाडपाक लागली कित्या खातीर आमचे हे सगळे सूर्यकिरणां आसा पळय न्ही ती आमचे पर्यंत पावता आसतना फिल्टर जायत येतात आनी ते फिल्टराचे एक लेयर आसता ताचे वयर एक पड्डो आसता हांगा कशें आसा तशें वो पड्डो फुटलो जर जायत हे नळे फुटले जाल्यार पावस आमकां डायरेक्ट येता नळ फुटले जाल्यार वत आमकां डायरेक्ट मारता तशेंच निसर्गान एक घालून दिल्लो एक पड्डो आसा तो पड्डो फुट्टा जेन्ना कार्बन डायऑक्सायड वयर गेलो चड जालो जेन्ना आमचे ही निसर्गाची हानी जाली तो पड्डो फुटले त्या बरोबर जी सूर्याची उष्णतेची किरणां जाका अल्ट्रावायलेट रेज म्हणटात ती आमकां लागपाक लागतात स्किनीची आमच्या दुयेंसां ही आमकां येवपाक लागतात कारण त्यो ज्यो हे जाताले सूर्याची किरणां फिल्टर जावन मंद किरणां आमचे पर्यंत पावताली तातूंत भितर विटामीन डी आसताली ह्या किरणाच्या जाग्यार आज अल्ट्रावायलेट रेज आमकां डायरेक्ट पावपाक लागल्यो निसर्गाचेर आमकांच न्हय आमकां जर इतके चटके बसपाक लागले तुमी आतां पळया दाखयता पयलीं आमी वतान गेले जर जाय दिसभर आमी उदकी रावन काम करताले केन्नाय काती वयताल्यो आज एक दिसाक तुमी पळया दाखयता आज एक दिसाक वतान काम केलें शेतान जाल्यार आनीक 4-5 दिसांनी आमच्यो सालकटान येतात बरोबर काय ना हे जे सूर्याची किरणां प्रखर ही किरणां फिल्टर जायनासतना आमचे पर्यंत पावपाक लागली हे सगळें कित्याक लागून जाता आमी निसर्गा कडेन केल्ले दुर्लक्ष आनी आमी झाडांची कत्तल किंवा डोंगर कापणी आमचे बाकीचे जे ऑक्सिजन लेवल आसा तो काबार जालो कार्बन डायऑक्सायड वयर जाल्यो फॅक्टरी व्हडल्यो आयल्यो हातूंतल्यान प्रदूषण इतकें जालें आनी पर्यावरणाची हानी जाली नेचराची निसर्गाची हानी जाली हो एक बारीकसो यत्न आमी सगळ्यांनीच आमी एक केलें म्हणून कांय जावचें ना अशें आमकां दिसतलें पूण थेंबा थेंबा तळे साचे म्हणटा आमी हो जो जेन्ना पावस पडटा तो कितलो बारीक थेंब आसता बारीक पावस पडटा तो थेंब्यांनीच पडटा पूण कलेक्शन जाता तें सागर म्हणजे थेंबा थेंबा तळे साचेच म्हणजेच बारीक एक एक पावसाचो थेंब पडटा तितूंतल्यानच आयज व्हडले प्रमाणान म्हणजे समुद्र जाता तशेंच आमी 100 कोटी लोक आसात जनसंख्या कितली आसा आमची 100 कोटी म्हणजे प्रत्येकान एक एक झाड लायले समज 100 कोटी झाडां लायली जर जायत वर्सा जाल्यार निसर्गा भितर कितलो बदल जावपाक शकता पूण आमी म्हणटा की आमी एक झाडान असो निसर्गा भितर बदल जातलो पूण तें एक झाड पसून म्हत्वाचें आनी तें एक झाड आज नरेंद्र मोदी म्हणटा एक पेड माँ के नाम आवय जाणटी जाली जाल्यार पसून बेडार पडली जाल्यार पसून आमी तिची सेवा करतात त्याच संकल्पनेंतल्यान ह्या झाड लायले नंतर सेवा करात झाडा कडेन आमचे भावनीक नातें जोडात तेन्नाच आमी त्या झाडाची कुयदाद घेवपाक शकतले म्हणूनच आयज ह्या झाडाची संकल्पना अशी दिल्ली आसा झाडां बरी बरी झाडां हाडलेली आसात व्हडली झाडां हाडलेली आसात निरोगी झाडां हाडलेली आसात बरी टवटवीत आसात तांकां खंय दवरून मारून उडयनाकात आज कावरेच्यान लोक आयिल्ले आसात हेच कलम तुका बाजारान गेल्यार 50-100 रुपया मेळटा न्ही तूं दीस वगडावन कितें आयला ते फक्त एक झाड व्हरपा खातीर न्हय ह्या झाडाच्या फाटल्यान उद्देश कितें आसा हें कळपा खातीर बरोबर आसा काय ना आमी बाजारान गेल्यार ती कितलें हाडपाक शकतात
पण ती भावना आमकां ते बाजारांतल्या झाडाक मेळना. आमी एकत्रीतपणान एक प्रतिज्ञा करपा म्हणून आयिल्ले आसात. प्रतिज्ञा म्हणल्यार हांव व्हेल्लें तें झाड मारून उडोवपा ना. हांव 1992 ह्या पंचायतीचो पंच सदस्य जालो. खुबशे भुरगे आहात ते तेन्ना जालेय ना. शुभ्रा केन्ना गो डेट ऑफ बर्थ? 1992 जाल्ली तूं? 96. मग तूं हांव पंच जालें तेन्ना तूं जालो ना. आमी 1992 सावन हांव तरी पळयता 33 वर्सां जालीं आमी दर वर्सा हो प्रोग्राम करता, नवो निवो. पूण तेन्नाच्यान लायिल्लीं जर झाडां सगळीं वाडलेलीं जाल्यार आयज कितले आमकां हे मेळटाले, ताजो फायदो जातालो. ती जालना न्ही. जालना कित्याक आमी कुयदादीन केलें ना. आमी जेन्ना झाडां विकताले, झाडां डिस्ट्रिब्यूट करताले, आमी कावरे वयताले तेन्ना कावरे आमगेलें दुकान आसा आनी बार्री आसा. त्या बार्राच्या सायडीन 40 झाडां पडलेलीं उरतालीं. हांगच्यान गेले तें झाड थंय दवरलें, कोप मारले, गेले. ताजे नंतर ते 15 दीस झाड सुकोवन गेले. अशीं झाडां जावपा जायना. आयज तें कोण करना. खूब समाज सुदारलेलोय आसा. आज ती परिस्थिती ना. आयज प्रत्येकाक खबर आसा झाड व्हेल्लें तें 2 दिसां भितर लागपा जाय. आतां झाड लायता आसतना आमी कितें करता, टक टक करून 2 पावडी मारता आनी तें दवरता आनी तेच बेगीन पुरोवन मोकळें जाता. झाड रोयलें. त्या झाडाक शास्त्रोक्त पद्दतीन रायले जर जायत, सादारण एक 1.5 फुटाचो ना 2 फुटांचो चौकणी मारलो आनी ताचे नंतर बरें तातूंत भितर मीठ घालें. मीठ कित्या खातीर तें खबर आहा तुमकां न्ही? आमी दिश्ट लागलो जाल्यार कितें करतात, मिठाची ओवाळणी करता न्ही, तशेंच झाडाक दिश्ट लागपा जायना. दिश्ट लागपा जायना म्हणल्यारच मीठ घाले नंतर जे कितें कीड आसा, जे कितें आमी त्यो मुई येता त्यो वायटी हे येना. भुरग्याकय वायटी लागपा जायना म्हणून आमी मिठाची ओवाळणी करता. तशी त्या भावनेन तें करप. मीठ घालें, नीम पेंट आनी कितें सारें, ऑर्गेनीक शेण, कितें गोबर कितें आसा तें सगळें घालून अर्दो खड्डो भरलो. हेजो उद्देश कितें, हें जेन्ना पाकीट फोडटलें तेन्ना धांव उक्ती जातली. धांव उक्ती जाता तेन्ना ताका आयती खावड मेळपा जाय. भुरगीं जेन्ना जाता तेन्ना आमी जेन्ना पावसाक बी पळय, पावसा पुरमेत म्हणून करता न्ही, मिरसांगो हाडटा, कांदे हाडटा, सुकें नुस्तें हाडटात आनी खोपीन लांकडां भरून दवरतात. कित्या खातीर? आमकां पावसा भायर वचपाक मेळपाना म्हणून. तशेंच ह्या झाडाक त्या 3 म्हयन्याक खावपाक कितेंय जाय आयतें म्हणून तें सकयल दवरतात. आमी 2 पावडी मारून कुल्ली जर जाय जाल्यार तें खावड मेळना. मागीर ती पानां झडपा लागतात. ताची वाड सारकी जायना किंवा मरता. म्हणूनच सारके प्रकारे लागवड ताची जावची म्हणून आयज आमकां हें घेवन सांगचें पडटा. आमी दितलें तें एक झाड, तुमचे कडच्यान जो लावपी मनीस आहा तो किमान एक झाड लागपा जाय, ना जाल्यार 100-200 लायले म्हणून कांय हरकत ना. म्हणूनच आयज तुमी पळयात की ह्या निसर्गाची राखण करतले जाल्यार आमची जबाबदारी. एखादे वेळ आमी आनी 20 वर्सां आरामसे काडटले. ह्या हातून भितर व्हडलो कांय बदल जावचो ना. पूण तेजे नंतर आमची भुरगीं येता पळय न्ही, तांकां मागीर कितें, तांणी कशें रावप, काय हें सगळें वाळवंट जावन वचप, हें जावपा जायना. म्हणून आमकां आमचो गांव सांबाळपाक, आमचो प्रदेश सांबाळपाक, आमचो देश सांबाळपाक जाय, आमचें जग सांबाळपाक जाय. द होल वर्ल्ड इज वन हे नरेंद्र मोदी म्हणटा, कळ्ळें न्ही. संपूर्ण भूमी म्हणजेच एक परिवार अशा पद्दतीन आमकां करपा जाय. म्हणूनच आयज हे झाड लायता आसतना एखादे वेळ ताचे कलम आसा, ताका ग्राफ्टिंग केल्लें आसा. कांय वेळार त्या ग्राफ्टिंगाच्या सकयल पळय आमी कितें आसा, आंब्याचे कलम करता जाल्यार एक खंयच्याय आंब्याची हें घेतात, पारय घेतात, ताजो कोंब घेता आनी मागीर तें कापता आनी बरे झाडाचे ताका ग्राफ्ट करता. बरोबर काय ना? मानकुरादाचें ग्राफ्ट केल्यार आमकां कितें अपेक्षीत आसा, मानकुराद लागपा जाय न्ही. आमी एखादे वेळ ते सकयल मुळाक 2 कोंब येतात, त्या ग्राफ्टाच्या सकयल ते गोठाचे आसतात, सादे आंब्याचे. आतां तें जर आमी मोडली ना जर जायत जाल्यार तें व्हडलें जाता आनी हें सुकता आनी हें मरता आनी तें जाता आनी आमकां दिसता कितें गोठां लागल्या म्हणून, आमकां फटयलें म्हणून. म्हणून अशे जे कोंब आहा ते वेळार मोडपा जाय, कळ्ळें न्ही. 2 भशेन आहा ताका. तशेंच हांगाय आसता, थोडी कोमटी अश्यो वायटी येतात, त्यो कोमटी चिड्डिल्यार बऱ्यो. हांव आतांच म्हणटालो खंय कडेन गेलो तेन्ना प्रत्येक वेळार खंय खंय कोण कंप्लेन करता, कितें करता, हें करता, ताजेर कोण व्हिडिओ काडटा, हें काडटा, कोण बरें काम करता ताजे फाटल्यान लागता. हें खंयची कलम करचें जावचें तीं घोटां आहा पळय न्ही, ती चिड्डुवपा जाय वेळार, कळ्ळें न्ही. तशेंच झाडाच्या बाबतींत आसा, तशेंच सगळ्याक आसा हें.
आता एक रिवणा पंचायतीन भितर एक कंप्लेन जाल्ली, कोण वारंवार येवन तांकां सतायता त्या शाळे भितर पंचायत व्हेला, कारण पंचायत घर बांदता तेदो म्हणल्यार ते शाळा एम्प्टी आसली, ती शाळा रिकामी कर म्हणून तो आरटीआयचेर आरटीआय घालता. हांवें तेन्ना सांगलें तांकां एक गांव आसता, एक गांवान भितर गांव समृद्ध जावपाक जाय, गांव नंदनवन जावपाक जाय म्हणून एक पंडित येता गांवान भितर, सांगता की अमूक एक यज्ञ करपाक जाय. ते यज्ञ करपा खातीर तो सांगता की एक 500 लिटर गांवठी गायेचें दूध जाय. आता गांवाचेर प्रश्न पडटा की गांवठी गायेचें दूध 500 म्हणले जर जायत 1000भर लोकां कडेन वचचें पडना, अर्द अर्द लिटर एका बरोबर गांवठी गायेचें दूध खंय मेळटा. तो 1000भर लोकांच्या घरा कडेन हे सगळे वता, कार्यकर्ते एकतात आनी एक कडेन ते गांवठी गायेचें दूध दवरतात. आता यज्ञाक सुरवात जावपा वेळार हातूंत भितर एकट्या दिसता हो यज्ञ जावपाक जायना म्हणून. हो जो कोंब आसा तो उठटा आनी बोल्सां घालून अशें इल्लेशें म्हणजे मीठ मुठभर मीठ हाडटा आनी तातूंत भितर वयता वयता तोप हालयता, कितें काम करता अशें दिसता आनी त्या तोपान भितर घालता. 500 लिटर दूध यज्ञाक पावचे पयलीं ते विरगळोन वता. बरोबर न्ही? म्हणजे कश्ट कितले केले गांवान एक बरें कार्य जावपा खातीर, यज्ञ जावपाक जाय, गांव समृद्ध जावपाक जाय. पूण जो फटकळ मनीस आसा, पिसो मनीस आसा, तो वयता आनी मीठ घालता. म्हणजे कितें वायट कृत्य करतलो जाल्यार तो पराक्रमी राजा आसपाक जाय अशें कांय ना. तो दुश्ट मनीस येदेशे 5 मिनटां भितर ते सगळे तुवें कश्ट 3 दीस केल्ले ते कश्ट वाया उडयता. अशे लोक जे समाजा भितरय आसा. म्हणून आमी पळोवपाक जाय, आमी एकठांय रावन हें काम करपाक जाय. चड वेळ घेना, परत एक फावटी आयज ह्या निमित्तान म्हज्या सगळ्या गांवच्या भावांक आमकां आयज हांगा उद्देशून महत्व सांगपाचो वेळ मेळ्ळो आसा. म्हणून तुमचे सगळ्यांचें देव बरें करूं म्हणटा. आयज ह्या गांवान भितर म्हाका दिसता की आमच्या जानेवारी पर्यंत दोनी कडचे हॉट मिक्सय जातले. सादारण ते 10 कोटीचे कामां फक्त रस्त्याची हांगच्यान सुळकर्णा पावता आनी फुडें पावता म्हणल्यार नेत्रावळी पावता म्हणल्यार सगळे रस्ते चकाचक जातले. गांवचे मदले रस्ते आसात ते म्हाका दिसता की जाल्ले आसात, इंटरनल रोड्स जाल्ले आसात. हे भायले रोड कुपावेल्यान आमकां लागता आनी ते पावता म्हणल्यार हे रस्ते आयज जातले. याद करात की बाजारांतले रस्ते आज केलो फाल्यां वतालो, पण हांव झेडपी आसतना रस्तो केल्लो अजून पर्यंत एक पॉटहोल पडना. ह्या दर्ज्याची कामां आमी तेन्नाय केल्ली आनी आयजय परत आमी केल्ले रस्ते तुम्ही पहिले जर जाय दुसरे कडेन केल्ले कंप्लेनी येतात, पण सांग्या वेले रस्ते ते खंयच कांयच जायनात. आता कोण लायटी खातीर फोडटा हें करता ती दुसरी गजाल. म्हणूनच दर्जेदार कामां आमी ह्या पंचायतीनच न्हय तर सगळ्या पंचायतींनी कामां कमेस केल्ली आसात. बाकीचे जे जे कितें उदरगतीची कामां आसात त्या खातीर आमी प्रयत्न करतात. आमच्या भुरग्यांक एक कामधंदो मेळचो म्हणून इंडस्ट्रियल इस्टेट हाडपाचो प्रयत्न म्हगेलो आसा. कसलेय जर प्रदूषण करनासल्यो जर कितें वस्तू येता जर जाय जाल्यार आमी ताका सपोर्ट करपाक जाय. ज्या जाग्याचेर प्रदूषण ना, ज्या जाग्याचेर आमच्या गांवच्या भुरग्यांक काम मेळटले, गांवच्या भुरग्यांक उद्योग करपाचे सवलती मेळटल्यो, अशे जे प्रोजेक्ट जेन्ना येता, हांव IIT प्रोजेक्ट हाडपाक पळयतालो पण IIT प्रोजेक्टा खातीर कितें तरी आडखळ आयिल्लो आसा. प्रॉपर्टीचे खुबशे प्रॉब्लेम्स जाले आनी ताच्या नंतर IIT व्हडल्याचे IIT आयले जर जायत जाल्यार बरेंच जातलें की एक शैक्षणीक आनी त्याच दर्ज्याचे IIT ना जाल्यार पसून त्याच दर्ज्याचे ज्या जाग्याचेर 1000-1500 लोकांक काम मेळपा सारखे ह्या पंचायत क्षेत्र किंवा रिवण भागां भितर किंवा ह्या पंचायतीन जोड हातूंतल्यान एक खंयची बरो एक इंडस्ट्री येवपाक जाय. इंडस्ट्री म्हणल्यार दुकोट येवपाकच जाय अशें कांय ना. इंडस्ट्री म्हणल्यार की तरी म्हणजे एफ्लुएंट व्हांवपाकच जाय, घाण येवपाकच जाय अशें कांय ना. जायते तरेच्यो इंडस्ट्री आसा. एज्युकेशन हाकाय आमी इंडस्ट्री म्हणपाक शकतात, फिल्म इंडस्ट्री म्हणपाक शकतात, बाकीच्यो कसल्यो इंडस्ट्री म्हणपाक शकतात. ह्यो इंडस्ट्री आयले नंतर ह्या गांवचे लोकांक जे धंदो करपाचे आसा तांकां धंदो करपाक मेळटलो. जो चिरे मारतात तांचे खंय तरी त्या बांदकामां भितर वेवसाया भितर रेती घालपा आहा ताकाय स्कोप मेळटलो, काम करपी आसा ताकाय स्कोप मेळटलो. हांगा एखादे वेळ दळण वळण जाता, टॅक्सी ऑपरेटर्स आसात, ट्रान्सपोर्ट आसा, हांकांय काम मेळटलें. म्हणजे सगळ्यांक काम मेळपा सारखे उद्योग आनी तातूंतल्यान प्रदूषण पोल्युशन ना अशे उद्योग मेळपा खातीर आमचो प्रयत्न आसा. तुमकां सगळ्यांक परत एक फावटी देव बरें करूं म्हणटा.
So. So. Begitu. So. So. Yeah, I agree now.